पयर एक कदंबा बस अशीच सावेऱ्या डिजल नाशिल्ल्या कारणान बंद पडली. तशीच आयज एक कदंबा ब्रेक फेल जाल्ल्या कारणान ओपा जंक्शनाचेर तांणी ड्रायव्हरान कशी तरी ताबो सांबाळून ती गाडी रस्त्या कुशीक थांबयली. म्हाका दिसता ह्या कदंबांचे वेळोवेळी मेंटेनन्स जावं तेंची जबाबदारी घेवपाची खूब गरज जाना जाल्यार फुडें एखादी व्हडलो इन्सिडंट घडपाक शकता. आमी आसा आयज म्हापसा दुवेरान हांगासर आनी हांगासर आमकां एक गजाल आयकपाक येयली की एक कदंबा बगलकोट कर्नाटका हांगासून येवपी ती ब्रेकडावन जाली आनी ड्रायव्हरांच्या म्हायती प्रमाणे तो सांगता की भितर आसल्या पॅसेंजरांक कांयच जावंक ना म्हणून. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू आनी नवसराज साळगांवकर.